सरकारान वता वता त्या गजालींक आधार कार्ड सक्तीचें केलां खरें, मात आधार कार्डां दिवपाची वेवस्था जाग्यार ना. कुडतरी आधार कार्ड करतले जाल्यार सध्या लोकांचे हाल. लोक ल्हान ल्हान भुरग्यांक घेवन कार्डां करपाक येतात आनी वरांची वरां लायनींत ताटकळटात. पळयल्ले खेपे आधाराचो सर्वर डावन. सरकार नजर घालिना म्हणून लोकांचें सणकलां. सकाळ 2 फावटीन गेल्लो रे, पूण हेंगे सिस्टम चलना म्हणून परतून धाकटी बाय हाडलें, परतून वयलें. हिंगा भुरग्यांक खावपा पिवपाक कांय मेळना न्हू, सो ते हाडून ते परतून घरा वयलें. आतां परतून वचून येयलें, तेंगे परतून प्रॉब्लेम आहा. आमी कितले कितें करपा येयल्ले तुमी? आमचें इथं कार्ड करता भुरग्यांक घेवन. हय, बाय घेवन. कितले वखद जालो तूं हांगा रावल्या? आतां हिंगा लेकर जालें, पयलीं 2 वरां गेल्लें. सकाळच्यान हांव लायनीक आतां सकाळच्यान आहा. दोग जाण भुरग्यांक कंट्रोल जायना पळय, आनी हेंचे हांगा 2-3 फावटी मोडून गेले सारके, आनी आहा आमी हांगा अशें. कितले वखद जालो तूं रावल्यार हांगा? येवन परते चलना म्हणून परते घरा वचून आतां परत तांचो फोन येयलो, परते येयलो तेंच्या त्यो खबरो परत्यो परत चलना. तूं कितें करपा येयल्लो? तेंचे आधार कार्ड पळय दोगांचे. कोणाचे? भुरग्यांचे. भुरग्यांचे. सर्वर डावन आहा, सो लोक आम प्रॉब्लम करता. लोकूय अंडरस्टँड जायना, मातशें रावाय बी म्हणल्यार आमच्या हातीन कांय ना न्हू. सो ते हे जे सर्वराचे प्रॉब्लम लोकांक अंडरस्टँड करपाक आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाता, इतलेंच. पूण हे डिपार्टमेंटान कळयलें तुमी? सगळें कळयलें. मागीर तेंच्यांनी कितें सांगलां? तो म्हणटा राव, एक वर राव, सर्वर डावन आहा, मातशें राव. मडगांवां सिव्हील रजिस्टराच्या कचेरीत लोकांचे बरेच हाल जातात. लोकांक सारकी सर्वीस मेळना, कामांच जायनात. वर्स वर्सभर बर्थ आनी डेथ सर्टिफिकेटा खातीर रावचें पडटा, फावटी मारच्यो पडटात. सरकारान लक्ष घालून परिस्थिती जाग्यार घालची म्हणून लोक मागता. I came on Friday to apply for some birth certificates. I found the window closed. When I asked the clerk in charge, no, we are not giving application today because we don't have receipt book. Today I came also the same problem. The window is closed, not a single staff is there now. So I came here around about 10. Now still nobody is there. I contacted Mr. Pistolekar. I said I have not seen the, we are not under me. हांव आतां जानेवारीन म्हाका आपयलोलें मॅरेज बर्थ करेक्शनाक घात म्हणून, आनी करेक्शनां दिली. करेक्शनान म्हाका टिओर हाडपाक लागलें. टिओर दिल्यार पळय गेले ते म्हयने येयलें, फेब्रुवारी येयलोलें. फेब्रुवारी येयलें जाल्यार तेणी म्हाका सांगिल्लें टिओर दिल्ली ना म्हणून, सॉरी खंय मिसप्लेस जालें, खंय इलेक्शना ड्युटीचेर मिसप्लेस केल्या. आतां लास्ट वीक येयलें, मंडे येयलें, टिओर तुगे आहा पाणाक म्हणपाक लागलें. आतां म्हाका परतून 17 आपयलें. 17 म्हणपाक लागलें सायन मारपाक ना मॅडम, मंडे यो म्हणपाक लागलें. मंडे येयल्यार तुका कावंटर बंद आहा. 9 वचोन हिंगा आहा, 9:30 येताय म्हणटाय, 9 वचोन हिंगा आहा. फ्रायडे येता, थर्सडे येयले, आख्खो वीक येयता डेली सायन मारपाक मॅडम ना म्हणटाय. आमी 10 तारखेर येयलेली गेल्या म्हयन्यान धांक लागून की आतां फुडल्या म्हयन्यान आपयतात 10 तारखेर. आनी पयर येयलेलो परतून फ्रायडे तो म्हणटा बूक काबार जाला. आनी आतां सकाळीं सावन आमी लायनीक कांय खबरूच ना कितके दीस जाले. सो 8 दिसान मेळोंक जाय न्हू सेटां सर्टिफिकेट, 8 दिसान मेळोंक जाय. आतां एक म्हयनो म्हणून आमी रावतली, कोणागेर येयले आमी रावपाक गोंयसान येयले. I just needed my birth certificate. I've come from Dubai. I took 5 days leave and I came here. Last week I came here thrice. Okay, I couldn't get the birth certificate. The records are destroyed, I believe. All right, they showed me the book. The records are destroyed. So now I asked them, what should I do? They said, okay, we'll give you a letter. Make an application for destroyed letter or something. Now I've come today. They called me on Monday. And I've come and there is nobody on the sit in this birth and death section. There's not a single staff. This is pathetic, you know. हांवें जानेवाराचे 17 तारखेर बर्थ सर्टिफिकेट आनी त्यावर काडपाक गेलोले आनी तेन्ना तेणी म्हाका डेट दिलोली 1 म्हयन्याची 17 फेब्रुवारी यो म्हणून. आनी हांवें विचारलें इतली टायम कित्याक वता म्हळ्यार आमी इलेक्शनाक बिजी आहाय, कोण ना अशें तशें सांगपाक लागले. ओके बरें आहा म्हणटो. आतां हांव 17 तारखेर येयलो, 17 तारखे म्हणलो रेडी जालोली ना आनी थोडेशें टायम दिलो. आतां वचोय आतां आजच्या दिसाक आमी ऑफिसांत ऑफिसांत पुसान चोयल्यार बर्थ डेथ आहा तितून एकलो पुसान ते कदलाचे बसोन नाय, आख्खी कदेलां एमटी आहाय. आनी जाय तो अबावट 100 लोक आहा कोण सर्टिफिकेट काडपा येयले, कोण आपल्याक व्हरपा येयले. हांव म्हणून सोदिता ती म्हणटा shortage of staff. Shortage of staff म्हणजे कितें तें आमगे बदरेशन न्हू. केन्नाय कोणाक एक एमर्जन्सी सर्टिफिकेट जाय समजा कितें ड्यू टू सम रिजन तेतून म्हण एक म्हयन्यान येतले हें आमगेलें हे भशेन कितें जाता. 9 वरांच्या लायनी आसलो हांव हिंगा बर्थ सर्टिफिकेट काडून. आज 10:30 जाली, अजून येयलो नाही ते. कितें म्हणटा ते? कोण नाही, काय सांग नाही, काय सांग नाही ते कोण नाही. More people are required to search the birth certificates, and other people should not interfere with the books and all. That is the thing. It's a long queue, so I don't know when she will be able to submit the form because queue seems to be moving very slowly. घेऊया एक ब्रेक.